Let us turn to Matthew 6th chapter. Matthew 6 वचनात आम्ही नोंदवर मारूया. From the 31st verse. 30 आणि 1 वड आम्ही पळोवया. Therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed? तेका लागून तुम्ही उसके खोती काढी नाकात कितें पियेतोले कितें For न्हेसतोले after all these things do the Gentiles seek. असले सगळे वासपूस कोत्ता ती ओण बावारती. But for your heavenly Father knoweth that you have need of all these things. तुमका हे सगळे वस्तूची गरज आसा म्हणून स्वर्गींच्या बापाक ते सगळे But खबर seek you आसा. first the kingdom of God and his righteousness, पूण पयले देवाचे राज आणि ताचे प्रामाणिकपण सोद. and all these things shall be added unto you. आणि म्हणटोस हे सगळे तुझ्या फाटल्यान ते आयज You have सगळे heard तुका this येतोले. message of Jesus many times. जेजूची ही बरो संदेश तुवें जायते फावटी आयकलो आसतलो. Seek first God's kingdom. पयले देवाचे राज सोदून काढ. I wanted the holiness of God. आणि पवित्रपण म्हाका देवाचे जाय आसले. I wanted to be a blessing to ordinary people. आनीक चालते मनशाक हांव बेसांव जालो जावं. So there was no question of my going and finding out from each bank how much interest will you give, this, that and the other. आनी ताका लागून हुंचे इंट्रस्ट दिता पळय हुंचे बँकेन दिता पळय ते खबर करपाची गरज नासली. Because I didn't have money. कित्याक म्हज्या लागीं तितले दुडू नासले. But पूण I said I want eternal riches. पूण म्हाका जाय सासणीक गिरेस्काय. See, after all these many years, आनी इतली वर्सां आतां जाल्या उपरांत oh, if I look back, आनी हांव तर म्हाज्या जिविताचे नदर मारीत जाल्यार God gave me riches which no thief can steal. देवान म्हाका इतली गिरेस्काय दिल्या पळय चोरान चोरूंक जायना पळय तें. The world is a big thief today. हो संवसार एक व्हडतो चोर जावन आसा. And I see this world, this big thief, working in many of you. आनीक हो संवसार जो पळय व्हडलो चोर हांव पळयता तो चोर तुमच्या जिवितानूय काम कोत्ता. And you are very poor people. आनी ताका लागून तुमी गरीब जाल्या. Maybe you think, oh, we are earning this, we are earning that. तुमी चिंता आसतलो आमी हें जोडटा तें जोडटा. No, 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 no. ना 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 You're very poor people. तुमी सारकी गरीब मनशां. And you will never enjoy life. आनी तुमच्या जिवितान खुशालकाय तुमकां आसची ना. What a sad thing. एकदम दुखेस्त खबर. Because you're not building God's kingdom first. कित्याक तुमी देवाचें राज पयलें बांदिनान. So God will not build your houses. तो देव तुझें घर कशें बांदून हाडटलो. See, many people have a feeling, oh, why is God not blessing my family? जायते लोक अशें चिंता कितें देव आमचे फॅमिलीचेर कित्याक आशिर्वाद घालिना म्हूण. The answer is easy. आनी ताचो जबाब एकदम सोंपें. What is the answer? आनी ताचो जबाब कितें. The answer is, आनी ताचो जबाब जावन आसा you are not allowing God to build your family. तूं देवाक परवानगी दिना तुजी फामील बांदून हाडच्याक. There is disobedience in your life. तुज्या जिवितान तूं देवाच्या उतराक पाळ दिना. You know, the psalmist says, आनीक तो गीतकार अशें I have म्हणटा. more wisdom than my teachers. आनीक म्हाका गिन्यान आसा पळय म्हाज्या शिक्षकाकेन सुबेज. I have more wisdom than the ancients. आनी जे आदी बरयला पळय ताजेकीन सुबेज म्हाका जाणविकाय आसा. So, जाल्यार when you don't meditate on God's word, देवाचे उतराचेर तूं ध्यानूच दिना जाल्यार just look at 2 or 3 verses, 2-3 वडी तूं वाचता तितलेंच. and that's all. तितलेंच कोत्ताय. My dear friend, म्हज्या इश्टानो you're going to waste your life. तुजें जिवीत तूं विबाडटाय. Some of you are too young
तुम्ही चोड तन्नी आसात त्या तेंपार. So you did not see me when I was a young fellow. हांव तरणाटेपणान जेतालो तुमी म्हाका कोणें अजून पळोवंक ना तें. As a young fellow, I came and preached in Rayapura. आनी रायपुरामान येवन हांव तरणाटो आसतना थिंगा देवाचें उतर Every वाडटालो. Sunday evening in Macy Hall. आनी ते मेसी हॉलान थिंगा तो दर आयतारा सांजचो येवन देवाचें उतर हांव प्रचार करतालो. So, it was not something for a little time and all forgotten. आनी ते फकत थोड्या वेळाक लागून न्हू मागीर हांव विसरलो न्हू. And when Brother Jay Singh was doing good work, आनी तेन्ना ब्रदर जय सिंग तो बरें काम थिंगा कोत्तालो. I could go to other regions. आनी हांव दुसऱ्या प्रांतांनी वचून देवाचें उतर मांडटालो. So, जाल्यार today, आयज you will find our centers from Kashmir to the southernmost part of this country. आनी त्या पासत आमकां देवान जायते थिंगासो देवस्थानां दिल्लीं आसात थिंगा सारकें काश्मीर आनी वेगवेगळ्या भागांत ह्या आमच्या देशांत. Yes? वय To China border, Burmese border. चायनाच्या बॉर्डराचेर पासून बर्माच्या बॉर्डराचेर पासून Who built this world? हें सगळें कोणें बांदून हाडला? The Lord built this world. सोम्या देवान बांदून Now I हाडला. want to ask you, हांव तुमकां विचारूंक सोदता, are you and your children building the kingdom of God? तूं आनी तुजीं भुरगीं देवाचें राज बांदून हाडटा काय? But let me tell you, हांव तुमकां अशें if सांगूंक you are सोदतां, not building the kingdom of God first, तूं देवाचें राज तर पयलें बांदून हाडिना जाल्यार I will give it to you in writing and you can read it after I am dead. आनी हांव तुका तें बरोवन दिता आनी हांव मेल्या उपरांत तुवें तें मागीर वाजूं येता. You will not prosper. तुजी उदगोड जावची ना. You will not be happy. तूं केन्नाच खुशालकाय जिवीत जिवंचो नाय. Your house will not be built. आनी तुजें घोराबो बांदून येवचो ना. Why? कित्याक? The Lord Jesus gives us the secret of blessing. देवान आमकां एक गुपीत दिल्लें आसा बेसांवाचें पळय तें. What is that secret? आनी तें गुपीत म्हळ्यार कितें? Seek first my kingdom. पयलें देवाचें राज सोद. Whatever happens, कितें थिंगासर घडल्या उपरांत whatever anybody may do, your relatives, your friends, whoever, ओ कोणीय जावं ते तुजे सोयरीं दायरीं कितें तुका खोरीत, put my kingdom first. पयलें म्हजें राज तूं सोद. My dear friend, म्हजें इश्ट न्हू, as a young man, एक तरणाटो, when I began to put the kingdom of God first, आनी हांव तेन्ना थिंगासर देवाचें राज पयलें कोत्तालो. what happened? कितें घडलें? All kinds of people began to turn to the Lord. जायतो लोक देवाशी मानूंक लागलो. How many drunkards have turned to the Lord last year in this place? आनी कितले बेबदे देवाशी आयले ह्याच सुवातेचेर. How many people who came here with some awful disease suddenly were healed as you were hearing God's word? आनी कितले जाणां असलें दुयेंसां घेवन येयले पेखोणी मेळना पळय तसले थिंगासो देरेपेंतूच ते पेखोणी तांकां मेवली कित्याक ते देवाचें When he उतर came and heard the आयकताले. word of God पूण जेन्ना तो देवाचें उतर येयलो आनी आयकलें in the students' camp, आनी हे स्टुडंट्साच्या कॅम्पान तो थिंगासर आयलो immediately he was healed in the first meeting. आनी पयलेच मिटिंगाक येता आसतना देवान ताका पेखोणी दिली. So he went back to his doctor तर त्या दोतोराशी तो वचून तेणें and केलें said, see, I have been healed. आनी ताणें ताका म्हणलें पळय म्हाका पेखोणी मेवली. How are you healed? ताणें विचारलें तूं कसो पेखोणी He मेवली? sent his word and healed. आनी ताजें उतर ताणें धाडलें आनी ताका पेखोणी मेवता. That's it. तितलेंच. Sent his word and healed them. ताजें उतर तो धाडटा आनी तो तांकां Now पेखोणी I दिता. thank God many have been healed in our clinic. आनी हांव आर्गां दितां जायते जाणां क्लिनिकान ते बरे The जाल्ले Bible आसा. taught me पवित्र पुस्तकान म्हाका the शिकयलां earth is the Lord's and the fullness thereof, ह्या की भुमी जावन आसा देवाची and they that dwell therein. आनी जे ते भुमीर आसतात पळय ते सगळे The देवाचे. earth is the Lord. ह्या की भुमी जी आसा पळय ती देवाची जावन आसा. But see what poor minds we have got. पूण पळयात कितलें गरीब मन आमचें जावन आसा. In Kashmir, आनी काश्मीरान they are saying we need an anesthetist. आनी आमकां थिंगासर एक एनेस्थेसिस एक जावो. Very urgently, we need an anesthetist.
आणि एक एनेस्थीक मनीस दिसता पळय तो तसलो जावं थिंगा. Otherwise, the new rules in Kashmir will shut our hospital. नाजाल्यार आमचें हॉस्पिटल थिंगासर बंद करतले कित्याक ते नवे रूल येयल्ले आसा. How many doctors, young fellows and girls, have been trained under Dr. Jaisingh? आणि डॉक्टर जयसिंगाचे खाला कितले जाण दोतोर ते तरणाटे ट्रेन जाल्ले आसा. I don't know how many nurses there are here. हांव नको कितले नर्सी हिंगासर आसात त्यो. Without good nurses, the hospital can't run. नर्सी नासतना ते हॉस्पिटल चलोना. And the technicians. आणि एक बरो टेक्निशियनूय जाव थिंगा. Now, all these people are building a work for God in the midst of terrorists. आणि थिंगासर काश्मीरान देवाचें काम कोत्ता थिंगासर टेररिस्टाचे सोर भोंवतणी. See, some of you are living very comfortably. तुमी हांगासर सारके सुसेगाद जियेता. No danger at all to your life. कसलें भिरांत ना तुमच्या जिविता पासून. But our hospital is right in the midst, very close to the Pakistan border, पूण आमचें हॉस्पिटल सारकें थिंगासर आसा पाकिस्तानाचे where बॉर्डराचेर. the terrorists are active. आनी जायते फावटी थिंगासर टेररिस्ट भोंवतात. Any time our people can be blown up. आमचे मनीस थिंगासर आसा पळय ते केन्ना खंयच्या टायमार ते And मोत्तले. a person like me who goes to preach there आनी हांव थिंगासर जायते फावटी प्रचार करूंक गेला. is in danger. आनी म्हाजें जिवीत पासून थिंगासर भिरांत. But पूण I have always lived like that. हांव ह्याच भाशेन जिवीत जियेलां. I said I will build the kingdom of God, not because I want to seek first my comfort. आनी हे पासत न्हय कितें म्हाका पयलें म्हाका सुसेग जायना. हांव देवाचें पयलें काम कोत्तलो. Whatever the danger. कसलें भिरांत थिंगा आसूं दी. But पूण the fellowship is not producing such people today. पूण हाची सोबा हे भाशेची मनशां उत्पन्न करिनान. What is wrong? कितें तरी सारकें ना. What does your Bible say? तुजें पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा. Seek first your own comfort. पयलें तुजें सुसेग तें सोदून काड. Seek first your food and clothing. पयलो तुका न्हेसोण पांघरून कितें आसा पळय तें सोदून काड. What is your Bible teaching you? तुजें पवित्र पुस्तक तुका कितें शिकयता. What does Jesus teach you? जेजू क्रिस्त तुका कितें शिकयता. Put my kingdom first. पयलें म्हजें I will do everything for you. हांव तुका सगळें कोत्तलो. All things will be added. सगळें जें तुका गरज आसा पळय तें तुजे पाटल्यान येतोलें. Guarantee of heaven. आनीक स्वर्गींचे राज पासून तुका हांव With गॅरंटी कोत्ता. guarantee of God. आनी देवाची गॅरंटी तुजे बरोबर आसा. My dear people, म्हज्या मोगाच्या लोकांनो, are you doing this? हें तूं अशें कोत्ता काय. Are you asking God? तूं देवाक विचारताय काय. What is your will for my life? तुजी खोशी म्हज्या जिविता पासून कितें. Am I just to live in this world and exist? हांव फकत ह्या संवसारान जियोंक जाय म्हणून. Can't you make me a blessing? तूं म्हाका एक आशिर्वादी कोणीच कोत्तो ना. Why did you say we are the salt of this earth? कित्याक तुवें म्हणलें आमी ह्या संवसाराचें मीठ म्हूण. Because कित्याक wherever salt goes, खंय तें मीठ वयता थंय you will know. तुका तें गमोन येतोलें. When you taste your food, immediately you know. तुमी जेवण टेस्ट करतना तुमकां रोखडेंच गमोन येता. What do you say? तुमी कितें म्हणटा. Mother, आवय, did you forget to put salt in this curry? तूं मीठ घालपाक विसरलें काय म्हणून हे कोडयेंत. This is saltless. तितून मिठूच ना. Everybody can see what is salted, what is saltless. सगल्यांक गमोन येता मीठ कितून आसा आनी मीठ कितून ना पळय तें. The Bible tells us, पवित्र पुस्तक आमकां अशें म्हणटा. have salt in yourself. तुज्या जिवितान पासून तें मीठ आसोंक जाय. That is, आनी तें म्हटल्यार whatever you touch will be salted. तूं कितें हात लायता पळय तें मिठावय जातोलें.
Whatever you touch will be blessed. आणि तूं कितें हात लायता पळय तेका खारसाण आनी बेसांव When I आसतलीं. was only a boy of 15, 16 years, 15-16 वर्सांचो आसतना when I was first converted, आनी जाचे म्हाजे भितर बदल जालो it तेन्ना was a wonder to me that when I prayed, immediately the sickness would go. आनी तेन्ना म्हाका अजाप दिसतालें जेन्ना हांव मागणें करतालें रोखडेच लोकांक पेखुणी मेवताली. One day, आनी एका दिसा my father, who would never get sick, was very sick. म्हाजो बापूय केन्नाच दुयेंत पडना पूण तो दुयेंत जालो. My mother and I knelt by his side, म्हाजी आवय आनी हांव आमी दिमी मोडली ताजे कुशीक रावन. and I was asked to pray. आनी म्हाका सांगलें तुमी मागणें I कर. was only a boy, हांव तेन्ना तो नाटो आसलोलो and my dad was a man of God, आनी म्हाजो बापूय देवाचो मनीस but he was suffering. पूण त्या वेळाचेर तो त्रासान आसा. By the time I said amen, हांव एमेन म्हणटा म्हणल्यार he was healed. ताका पेखोवणी मेवली. Now, is that a power which is in me? आनी तो कितें पावर म्हाजे भितर सान आसा? No, ना, there is no power in me. म्हाजे भितर तसलो कांय पावर ना. I am only a man. हांव फकत एक मनीस. But पूण from those days, पूण त्या दिसांतान I began to put the kingdom of God first. देवाचें राज हांवें पयलें दवरूंक शिकला. Not my cricket, not my hockey, म्हाजी क्रिकेट म्हाजी हॉकी ती पयली न्हूय nothing else. आनी दुसरें कांय ना. Jesus first. जेजू क्रिस्त पयलो. And when I began to do that, आनी जेन्ना हांव हें करूंक लागलो I saw the promise of God. I will do everything. हांवें पयलें देवाचें बासावणें तें सगलें हांव कोत्तलो. Look at that scripture again. पळय ते वडीचें नदर मार Matthew 6:33. आनी मातवाचें 6 आनी 30 आनी Seek 3. you first the kingdom of God पयलें देवाचें राष्ट्र सोदून काड and his आनी righteousness, ताजें प्रमाणीकपण and all these things shall be added unto you. आनी सगलें ह्यो वस्तू तुका जाय त्यो तुजे फाटल्यान येतल्यो. All, सगल्यो whatever is needed, really needful. जें तुका सगलें गरज आसा पळय तें. See, we are not seeking the righteousness of God. पळय आतां आमी देवाचें प्रमाणीकपण सोदिना. Don't you see all around us lies? आमचे सोर भोंवतणी तुमी पळयात कितल्यो फोटी आसा. Bad cinema songs, आनी जे पिक्चराची कांतरां पासून सारकी मेळ्ळी bad videos, आनी ते पिक्चरां पासून सारकी वायट. and young people today, आनी आमची तरणाटीं even girls, आनी चेडवां पासून whole night they are somewhere. आख्खी रात तीं खंय तरी वयतात. Boys and girls चेडे आनी चेडवां living in impurity. आनीक मेळेपणाचें जिवीत जियेता. One young man, one father एक तरणाटो आनी एक बापूय. was questioned by us. आनी आमी तांकां विचार केलो, How did you send your daughter, तुवें तुजे धुवेक कशें धाडलें 20 years, 21 years, 20-21 वर्साचें to Malaysia? आनी मलेशियाक तूं धाडटाय? Why? कित्याक? Shall I tell you why? हांव तुका सांगूंक कित्याक? Parna Pishachi. पयशांचें पिशापण. Be careful. आनी तुमी सोत्रायक दवरात. That's a terrible devil. आनी तो एक सोयतान जावन आसा तो पिशे. Money devil. आनी पयशांचो तो सोयतान. What did you learn from Brother Jay Singh's life? बावा जयसिंगाच्या जिवितांत तूं कितें शिकला? Freedom from this devil. आनीक सुटका ह्या पयशांचे देंवसाराच्यान. Did you seek it? तूं तेजे फाटल्यान धांवता काय? Oh, how sad. आनी कितलें हें दुखेस्त.
I sometimes say, हांव जायते फावटी अशें म्हणटा the people before me are sitting like nice dolls. आनी ते म्हाजे लोक भितर मुखार बसला पळय ते बावल्यो कश्यो बसल्या. Are you dolls? तुमी सगळीं बावल्यो. Tanjavur Bombay. When I saw the Tanjavur Bombay first time, आनी हे तंजावर म्हणटा पळय थिंगा सोली एक बावली आनी पयलेच फावटी पळयली if तेन्ना you make it lie down, आनी ताका तो आमी न्हिदोन घालूंक जाय सकाळां it'll sit up. आनी ते पोतून उबी रावतली. You're not Tanjavur Bombay. आनी तुमी तसल्यो बावल्यो न्हय. You're not dolls. तुमी तसल्यो बावल्यो न्हय. The Lord wants you to be His disciple, आनी तुमी सोम्याचे एक शीस जावन जिवोवचे. putting His kingdom first. ताजे राजवडगीचे जिविता पासून जिवोवंक. And God will take care of you and bless you. आनी देव तुजेर आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें सगळो सांबाळ करतलो. Now, how many mothers and fathers are sad? I have not produced 2 or 3 missionaries. आनी कितले आवय बापूय दुखेस आसा आमच्या जिवितांतल्यान आमी मिसांवाच्या मनशांक I've got so many children. आनी म्हजी कितलीं भुरगीं आसा. I did not give at least 2 or 3 of my children to take this good news to this world. आनी तुमी अशें म्हणटा कितें 2 तरी भुरगीं हांवें दिवंक जाय आनी 3 म्हजें देवाचें कामां पासोत हांवें दिवंक ना. I don't know how sad you are. तुमी त्या चिंतून दुखेस आसा काय जाल्यार नको. I want all my children to take this good news. म्हाका जाल्यार जाय म्हाजे सगल्या भुरग्यांनी ही बरी खबर सगल्यांक I व्हरोंक don't जाय. care if they don't earn any money. म्हाका पडोन गेले ना जोरी तर ते दुडू तर जोडिना जाल्यार If they build the kingdom of God first, पयले देवाचें राज तर ते बांदता जाल्यार God will build them. देव तांकां बांदून हाडटलो. And God will build you and your children. आनी देव तुका आनी तुजे भुरग्यांक बांदून Let हाडटलो. us pray. आमी मागणें करुया. Let us pray. आमी मागणें करुया. Let us tell God, देवाक आमी म्हणुया. oh God, देवा म्हज्या I am not building your kingdom first. हांव तुजें राजवडगी पयले बांदिना. Oh, forgive me, please. Forgive me, please. म्हाका बोगसणे दी. म्हाका बोगशी. Oh, loving Father, मोगाच्या म्हज्या बापा. my heart is running after my idol of money. आनी म्हजें काळीज ते मुर्ती पयशांचे मुर्ते फाटल्यान धांवता. But the Panapishachi is taking आनी hold तो of me. देंवचार पयशांचो तो म्हाका गोड धरून आसा. The devil of money is taking hold of me. सैतान पळय पयशांचो म्हाका धरून आसा. Oh Lord, सोम्या म्हज्या I am not the salt of this world. ह्या संवसाराचें मीठ जावन जियेना. I am not salting my own children. आनी म्हाज्या भुरग्यांचेच खाडसाणां वाडिना. I am not teaching my own children to build the kingdom of हांव God. म्हाज्या भुरग्यांक केन्ना शिकयना देवाचें राज बांदून हाडचें म्हूण. Forgive me, Lord. म्हाका बोगशी सोम्या. Hear our prayer हे मागणें आमचें आयक. and bless these dear people आनी हे सगल्या लोकांचे तुजे आशीर्वाद and घाल. their children आनी तांच्या भुरग्यांचेरूय to build your kingdom तुजी राजवड बांदूंक and to seek first your righteousness. सगळ्याकीन पयलें तुजें प्रमाणीकपण सोदूंक. In Jesus' holy name, जेजूच्या पवित्र नांवान हांव हें मागता. amen. आमेन.